नमस्कार, भांगरपूर डिजिटल टीम तुमका दिता आयच्या मुखेल खबर। पिळणा 10 वर्सां पिरायेचे चलयेचो विनयभंग केल्ल्या प्रकरणात दुबावीत झाला मोहोर 52 वर्सां पिरायेचो रावपी मध्य प्रदेश या सुरक्षा रक्षकाक परवरे पोलिसांनी अटक केली। 5 वर्सांच्या काळात कर्मचाऱ्यांच्या पगारात 24 लाख रुपयांची चोरी केल्याच्या आरोपावयल्यान मानसोपचार आणि मानवी वर्तणूक संस्थेतलो एक वरिष्ठ कर्मचारी निलंबित। दिल्ली उच्च न्यायालयान विकिपीडियाक सांगले, आम्ही तुमचो भारतातलो व्यवसाय बंद करतले। सरकाराक विकिपीडिया बंद करपाक सांगतले। भारत आवडना जाल्यार हांगा काम करचे न्हय। खरें म्हळ्यार हे प्रकरण विकिपीडिया आड जाल्ल्या बदनामी प्रकरणा संबंधित आसा। गोयची नामनेची भाषातज्ञ, विद्यार्थी प्रिय प्राध्यापक आणि साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ली लेखिका डॉ. माधवी सरदेसाय हांच्या उगडासान परिक्रमा नॉलेज टर्मिनसचे वतीन दर वर्सा दिवपी युवा शिक्षक पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्या। चड म्हायती खातीर निखिल साळगांवकर 8805506607 हांचे कडेन संपर्क करचो अशें कळयलें। वारका फार्मासी सयत 5 दुकानां फोडून पैशा सयत लाखांनी रुपयांचो माल चोरलो। मडगांवांतय एका दुकानाचे शटर उगडून 5000 रुपया आनी मिठाई चोरली।